ते वाटसूर म्हणजे असं असू रे तू आतमध्ये घाल ना आत येता मध्ये फोटोच मागलो ना काय मानलं कधी काम पण मानलं गाडी दिली काय पावली एक तांबडी तुमच्या काय जातं देवाचा मारतात पण येऊ ना सगळ्या भाषेचे DCचे चेअरमॅन तसेच आमचे MLA श्री केदार नायक तसेच आमचे पंचायतीचे रेस मागोस पंचायतीचे सगळे मेंबर्स आणि आमचे सगळे ग्रामस्थ यांच्या सगळ्यांना वेलकम करतात मिडियातून वेलकम करतात आयजला आमचो म्हणजे आयज हांगासर फाउंडेशन स्टोन घातलेलो नाल्याचो आमच्या तो वॉल म्हणजे खूब लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांचो की हांगासर नाला आसा पळय तो सगळो हें करचो म्हणून म्हणजे म्हाका दिसता 10-15 वर्सां जाली आसतली म्हणजे डिमांड आसलेलो तो आमच्या सरान आयज फुलफील केल्लो आसा आनी अशें ह्या पयलीं तेंच्यांनी खूब डेवलपमेंटांची कामां केल्लीं आसा आनी आजून सुद्दां ते करीत आसा आनी चालूच आसा तेंची कामां आनी हांव तेंकां अशें म्हणटा ह्या फुडें तेंच्या हातान सगळीं डेवलपमेंटाची कामां जी आसा पळय तेंच्या हेतून जावची आनी हांव थँक्यू. नमस्कार. आज आम्ही रेस मागीस पंचायतीन रामनगर वाठारान आसा. डेप्युटी सरपंचान सांगला तशें श्रुतीन सांगला तशें एक लॉंग पेंडींग डिमांड गांवचो आनी कंटिन्युअसली म्हणजे हांव सरपंच आसतनाच्या टायमांच्यान हो हांव ट्राय करतालो फॉलो करून कंप्लीट करपाक लागून फक्त इतलेंच हें आशिल्लें हेजो एस्टिमेट भरपूर जातालो हेजो एस्टिमेट जवळ जवळ करोडा वयर वतालो सो ताका लागून हो एवरी टायम कसो तरी फायनान्सान पास जायनाशिल्लो पूण फायनली आयज हो अप्रूव जाला एक इम्पॉर्टंट नाला तुमी पळयला आसतलो की एवरी टायम एसेंब्ली जेन्ना चालू आसतली ते एसेंब्लीन हांव हो विशय काडटालो हो पुर्तुगीजाराचो एक नाला व्हाळ म्हणटा आनी जो पावस पडटा ह्या सायडीन आमचो दोंगर जो पावस पडटा तो सगळें दोंगराचें उदक गांवचें उदक जें आसा हें दर्यान हांगच्यान ह्या वाठारांतल्यान वता आनी एक टायम हो ब्लॉक जाल्लो आनी ब्लॉक जावन सगळें आमी प्रेमाचे भाट म्हणटा ते सगळे भाट उदकान भरलेले सो सामको इम्पॉर्टंट नाला आशिल्लो जो डिसिल्डू आमी एवरी इयर करून करून तो म्हणजे झाडां बिडां तेजी सगळी मोडलेली पण फायनली खुशी भोगता म्हाका की आयज हो जाला विथ द कंटिन्युअस हेल्प एंड सपोर्ट ऑफ आमची रेस मगज पंचायत आमची सरपंचा मातशें कितें काम आसा म्हणून हांगा येवंक पावली ना सुष्मिता पेडणेकर डेप्युटी सरपंच श्रुती पंचायत मेंबर आमचो सुभाष पेडणेकर प्रसन्न संगीता गौरी उमेश पयलींचो एक्स मेंबर बाबू सुरज चोडणकर तोय कंटिन्युअस फॉलोअप करतालो एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसा म्हणजे कंटिन्युअसली आमी हे फॉलोअप करताले आनी युनायटेडली आयज हें काम आमी कंप्लीट केलां आयज हेजें फावंडेशन स्टोन घातला पावसाच्या पयलीं ट्राय करता की हो कंप्लीट करपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की फायनान्सांतल्यान तेंच्यांनी येदें व्हडलें काम म्हजें पूर्ण केलां म्हणून एस्टिमेट जवळ जवळ 1 करोड रुपया आसा आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर साहेबाक
आमोणकर आमचे जेई आसा तेंच्यांनी आमकां भरपूर हांगा हेल्प केलेलो आसा. आमचे परुलीकर एई आसा तेंचे पुराय इंजिनियर्स आनी तशेंच सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हाजे गांवचे लोक जेंच्यांनी सदांच म्हाका आशिर्वाद दिला. फ्रॉम द टायम हांव वॉज पंचायत मेंबर टू सरपंच आनी ती एंटायर जर्नी टील MLA म्हणून कंटिन्युअसली ह्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला. ताका लागून आयज हांव ह्या पातळीचेर उबो आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या नागरिकांक आनी हांव तुमकां एक आश्वासन दिलेलें उतार दिलेलें की हो कंप्लीट करून दिता म्हणून. सो आयज हें उतार खरें चल्लां आनी बरे तरेन तो नालो आमी सगळो कंप्लीट करून म्हणजे दोनूय सायडीन रोडूय आमकां फुडें वायडनींग जातलो कित्याक जेन्ना नालो जातलो कंप्लीट तेन्ना रोडूय आमकां थोडो वायड करूंक मेळटलो. सो तोय आमकां फायदो जातलो. सगळ्यांक आनी एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. आम्ही कितें म्हणटा काडून चार पांच घेतला.